येवपाचें कारण म्हटल्यार आमी सगळे जाण जाणा आयज 100 दीस जाले आयज 100 दीस जाले हे आमचे गोंयकार हे आमचे भाव हांगा बसल्या आनी तुमी सगळे लोक जाणा 100 दीस फॅमिली पोसप कशी ती आनी पोसतना तेजे डिफिकल्टीज येता पळय त्यो कितक्यो त्यो कारण आयचे डेटीक आमी जी म्हारगाय पळयता तेतून एक म्हयनो फॅमिलीचो गुजारा करप प्रॉब्लेमॅटीक आसता तेतून हे आमचे भाव तीन म्हयन्या वयर हांगा आसा तांकां पगार ना ते आपल्या पगारा खातीर आपल्या अधिकारा खातीर आपल्या हक्का खातीर हांगा बसलेले आसा हांव बी एक गोंयकार आनी म्हजें काम म्हाज्या गोंयकारांक सपोर्ट करपाचें आयज मुद्दम हांगा तुमकां आपयला कारण 3 म्हयने हेच न्हू तर हेंचे फॅमिलीची काळजी म्हाका आसा आनी ती काळजी राजेश बाबू यो ती काळजी घेवच्या खातीर हांव हांगा आयिल्लो आसा आनी म्हाज्या बरोबर आयज सोशल वर्कर राजेश दाबोळकरूय आसा तसोच म्हाजो मित्र चंदन कुंडयकर आनी हे सगळे म्हाजे गोंयकार भाव प्रत्येकाचें नांवूय घेयना आयज मुद्दम हांगा येयल्लो आसा हांकां एक म्हाज्या कडल्यान बारीकसो सपोर्ट दिवपाक म्हाज्या कडल्यान म्हाज्या ट्रस्टा कडल्यान हो एक तांकां बारीकसो सपोर्ट आसा म्हणजे जी ग्रॉसरीज ड्राय रेशन आयज ह्या सगळ्या म्हाज्या भावांक हांव दिवपाचो आसा आनी ह्याच बरोबर हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक रिक्वेस्ट करता जशे हे म्हाजे भाव तशेंच हे तुजेय भाव हेच न्हू तर प्रत्येक गोंयचो मनीस हो तुजो भाव आसपाक जाय हो तुजो फॅमिली आसपाक जाय आनी म्हाका पुराय विश्वास आसा की तूं ही फॅमिली म्हणून मानता तर ह्या दिसा आयज ह्या गोंयकारांक हांव मदत करता पण म्हाका विश्वास आसा परत म्हाका हांगा येवपाची पाळी प्रमोद सावंत कसोच हाडपाक दिवचो ना आनी ह्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक तेजो हक्क मेळोवन दिवपाक तोय म्हाज्या सारको झुजतलो हेजो म्हाका विश्वास आसा आनी ह्याच बरोबर जर कंपनीक जर धडो हेतून शिकोवंक गावना किंवा कंपनी जर धडो घेयना तर कंपनीन एक गोष्ट याद दवरपाक जाय ह्या मॅटरान हांव इंटरफियर करतलो ह्या मॅटरान हांवूय इंटरव्हीन जातलो कारण म्हाका खबर आसा कशें कशें ह्या लोकांक कंपनीन सजयलेले आसा कशें कशें हेंच्या कायद्या पासून हेंकां पयस केलेले आसा कसो हेंचो हक्क हेंकां दिलेलो ना तो तेज्या खातीर हांव तोंडाची बातां केन्ना मारचो ना म्हाजें काम पयलीं तेंचे पोटा पाणयाचो वेवस्था आनी तेज्या उपरांत आयुश्यभर तेंच्या पोटा पाणयाची वेवस्था करपाचो प्रयत्न हांव चालू दवरतलो पण त्याच बरोबर हांव प्रमोद सावंत सांगता आमचो सीएम ह्या म्हाज्या सगळ्या गोंयकारांक ह्या म्हयन्यान हांवें तर फुडल्या म्हयन्यान आनी तेज्या फुडल्या म्हयन्यान जे पर्यंत ते आसा तो पर्यंत तेंचो विश्वास आनी तेंचो जो पालन पोशण आहा हें तुवें हातीन घेवपाक जाय इतकें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां हें करता आयज आमचो एडवोकेट शैलेश गांव आसा तर कार्यक्रम दवरलो कार्यक्रम म्हणना ताका एक हाय लागता आमच्या गोंयकारांक कित्याक जे आतां 40 फॅमिलीचे बाबा आमचे मेंबर 46 फॅमिलीचे मेंबर आयज म्हयनोभर हांगा 100 दीस तर हांगर बसता आनी काल हांवें आयकलां त्या प्रमाणे मुख्यमंत्र्याक अजून पर्यंत खबर ना की हांगर हे बसलेले आसा म्हणून म्हणजे खंय तरी आमी पीठ दळटा आनी कुत्रो खाता ते दोळे दाखोवन तशी परिस्थिती जाल्ली आसा ज्या आझाद मैदानाचेर आमी उबे रावल्ले आसा पळय हेका म्हत्व आसा प्रत्येक सुटावो जावंक जाय म्हणून प्रत्येक काणकोण ते पेडण्या पर्यंत गोंयकार हांगर आंदोलन भाग घेतात कित्याक हांगर भाग घेतल्या उपरांत एक दिसता आशेचे किरण मार्ग सुट्टलो म्हणून जे 46 जे फॅमिली म्हणजे व्हडले 46 फॅमिलीचे जे मेंबर हांगर बसलेले आसा ते सादो तर मुख्यमंत्री दखल घेवंक शकना जाल्यार गोंयांत गोंयकारांक मान आसा काय ना हो सगळ्यांक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा आयज पावसाचे दीस त्यांच्या घरांत प्रत्येकाच्या भुरगीं बाळां आसतलीं कोण स्कुलाक वयता आसतलीं थोडे दिसवड्याच्या कामार वयता आसतले म्हाका सांग 100 दीस तेंच्यांनी कशें हांगर काडले खरें म्हणचे जाल्यार मुख्यमंत्र्यान आपलो प्रतिनिधी धाडून तेंची चवकशी करपाक जाय आसली
बाबा तुम्ही काही काळजी करू नका, आपण कितें तरी सुटावो करपाचो प्रयत्न करता म्हणून. हे मुख्यमंत्री अजिबात पडलेले ना. तांकां फक्त पडलेलें आसा भायल्यांचे कशें हे करतले पळय न्हू, तेंच्या भायले लोक जे कोण आसा तेजी उदरनिर्वाह कसो करतलो होच एक मोठो प्रश्न पडलेलो आसा. वयता ते तुम्ही पळयता गोंयकारांची सतावणूक चालू आसा. गोंयकारांक खंयसरूच सेफ्टी ना. प्रत्येक शिक्षणानुसार पुलीस डिपार्टमेंटान बारीक कोण घर बांदता ते गोंयकार पळय कोण आसा तेंची हातोडी कशी मारची, तेंचो कसो गळो आवळपाचो हो फक्त सरकाराचो काम आसा. तेच्या पलीकडे कांयच ना. हांव शैलेश गांवसान इनिशिएटीव घेतलेली आसा आनी हे कंपनीचे जे लोक आसा हांगा बसले लोक म्हणजे आमचे भाव आसा उरले तांकां म्हाजे सपोर्ट आसतलो इन फ्युचरूय. पण परत सांगता सरकाराक इतको बेदखल जावं नाका. हे आमचे गोंयकार मुख्यमंत्री तूं कायमचो आसचो ना. हे ताम्रपट तूं घेवन हांगा आयुश्यभर येवं ना. तूंय फाल्यां येदा कदाचित असोच रस्त्यार खंय तरी भोंवताना दिसतलो जाल्यार विचार कर प्रत्येक गोंयकारान तुका हलो आय करपाक जाय म्हणून. तुका पण फाट करपाचो प्रयत्न हाडूं नाका. तेन्ना मुख्यमंत्र्यान दखल घेवन इमिजिएटली कितें तरी सुटावो काडपाचो प्रयत्न करपाक जाय. एक प्रश्न आता तांकां जे वर्कर आसा जे 46 वर्कर तांकां नोटीस वॉट्सॅपाचेर केला आनी राजेश बाब तुमची स्कुला ते वॉट्सॅपाचेर हे येयल्ले तुमकां की स्कूल आमचे कडेन शिफ्ट केला म्हणून तेजेर कितें म्हणटात? अशें आसा मरे आतां सध्या तरी लोक चडशे युनिव्हर्सिटी शिकपाक वचना. व्हॉट्सअप युनिव्हर्सिटी म्हणजे एक आनी एक नवीन स्टार्ट जाल्ली आसा. प्रत्येक कितें केलें व्हॉट्सअपार धाडलें काय पावलें म्हणजे तांकां अजिबात सिरियसनेस ना. व्हॉट्सअप हें सोंपो मार्ग धाडलें म्हणजे बाबा कायदेशीर नोटीस धाडली जाल्यार खंय तरी आमी अपिलाक वयतले कोणा कडेन एडवोकेटाक काडटले आनी ती रिटर्न फायल करतले तें ऑप्शन ना. व्हॉट्सअप अरे व्हॉट्सअपार कोर्टां भरपाची ना. मुद्दो कितें आसा जो पळय हेंचेर अन्याय जाल्लो पळय तो प्रश्न कसो सुटतलो तो म्हत्वाचो मुद्दो आसा. व्हॉट्सअप हो टायमपास. व्हॉट्सअप सगळे प्रत्येक गोश्ट घर म्हणल्यार व्हॉट्सअपाची नोटीस. कोणाक भुरग्यांक इस्कॉलाची काडली व्हॉट्सअपाची नोटीस. तर तूं रावना न्हू. सरकार आसा काय ना तो असो मोठो प्रश्न पडलो. आतां पळय मरे स्वयंपूर्ण गोवा विकसीत भारत गोंयांत पळय कशी नाशाड जाल्ली निसर्गाची पळय वयता ते वयता मरे सरकार सद्या आमकां 100% फेलियर आसा. हांव तुका कित्याक डिलिव्हर करूं शकना. फक्त थातूर मात्र उत्तरां दिवन टायमपास करपाचें चाललेलें आसा. पळया तुमी कोण गोंयकार सुखी आसले गोंयांत पळय आमचे गोंयकार हांगा 100 दीस बसप तेंची कोणीच दखल घेवप हेज्या पयलीं दुर्दैवी आनी कितेंच ना. दोतोर तुमकां प्रश्न आसा की 100 दीस जाले आनी एकटोच मनीस आयलो म्हणल्यार विजय आनी दुसरे आयले म्हणटात तुमी आनी एक तारा एक्टिविस्ट राजेश बाब आयले. सो हे 4 जाणांक सोडून जाल्यार सरकारा कडल्यान प्रतिनिधी आजून पासून हांकां कित्याक येवना? एक प्रश्न तुवेंनूच विचारलो व्हॉट्सअपाचेर नोटीस. आमच्या देशाची जी ज्युडिशरी सिस्टम आसा ती सुद्दां व्हॉट्सअपा वयले कसले एविडन्स मानून घेयना. पयली गोश्ट. दुसरी गोश्ट कितें कोणूच आयलो ना. आजकाल एक फॅशन आनी एक ट्रेंड जाल्लो आसा. ह्या ट्रेंडा खातीर सुद्दां काही गोश्टी घडना. सो हांव एकूच हेजेर उत्तर दितलो जर ज्युडिशरी आयकून घेवपाक तयार ना तर ह्या लोकांनी कित्याक आयकचें. आनी हो जो मॅटर आसा पळय हो मॅटर सद्या तांचो लेबर कोर्टान आसा. अजुनूय जर सरकार दोळे उगडी करिना तर आयज हांव तुमकां हेंच्या सगळ्या साक्षीन सांगता ह्या मॅटरान हांवूय इंटरव्हिन जातलो. म्हाजो प्रयत्न आसतलो तांचो हक्क तांकां मेळोवन दिवचो. भीक नाका. आयकून घेवचें कंपनीन सुद्दां हे आमी गोंयकार तुमी कंपनी आमचे जमणीन घातल्या. आमी हांगसरले राजा. तुमी भायले लोक तुमकां हांगाच आमच्या सरकारान कंपनी घालपाक परमिशन दिल्या. ती विकत घेवंक ना जागा तुमी कोणी. लिजार आसतली ती बारीक वचून हें कर तर तूं ह्या गोंयकारांक सोदूंक शकना. आनी स्पेशली म्हाका राग कित्याक तूं म्हणटा न्हू फ्युरियस हांव केन्ना उलयना तुवें नोट केला आसतलें. फ्युरियस जावपाचें कारण आसा तुवें गोंयकारांक एक दर लाचार असो एक दर्जा दिलो आनी जे पयशे कितें तुमी उलयता पळय पयशे रे पयशे कितें तेंच्यांनी ते व्हॉट्सअपार नोटीसेर ती भीक मरे. 27 वर्सां काम करून आमचो गोंयकार भिकेक गेल्लो थंय तर हे कंपनीक भीक मागपाची पाळी सुद्दां आमी हाडूंक शकता हे आयज तेंच्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी ही पाळी येवच्या पयलीं हेंच्या बरोबर न्याय जावपाक जाय. आमचो डिमांड कांय ना. हांव म्हणटा कायदेशीर हेंच्या वांगडा न्याय करा. आनी कितें आसा सीएमा फुडें व्हरतले हांकां घेवन तुमी? सीएमा फुडें हांव वचपाचो आसा पूण तेच्या पयलीं तेंच्या पोटा पाणयाची वेवस्था करता. जेन्ना पोट भरतले पळय तेन्ना ताकद येतली फुडें उलोवपाक किंवा हांगा उबें रावपाक सुद्दां. तुम्ही म्हाजो प्रयत्न आसतलो. तुम्ही खूप होपफूल आसा सीएमा कडेन. 3 महिने जाले सीएमाकलेच पडले ना. तुमकां कितें होप आसा आतां फुडें जातलें म्हणून तें कडेन?
म्हाका होप करपाक म्हाजो मनाचो विश्वास आसा न्ही, सपोज जर तरी आयकना तर ह्याच मिडियाचेर मागीर हांव पळय कितें उलयता. एकदां म्हाका उलोवपाक तरी दी. तेणी म्हटल्यार न्हू आपणाक खबर ना. हेजेर एक दुसरो हें आसूंक शकता. देर आर सो मेनी इश्यूज टू डील वीथ. खबर ना अशें आसा ना तेंचे. एक म्हणटा आतां हांव पयलीं उलयता न्हू वचोन, हांव उलयता हेंचे ग्रिवियन्स मांडटा, आयकना न्हू तर मागीर सीएम कांयच करना हें तूं म्हणटा तें खरें जातलें. कळ्ळें दिसता तुका. सो लेट मी स्पीक वन्स. दोतोर 100 दीस जाले. काल सीएमाक हांवें विचारलें पर्सनली, जाल्यार तेणी म्हणलें आपूण पळयता आपल्याक लेटर पावूना. तेणी स्ट्रेट मागीर लेटर व्हरोन हांव दिता मरे, मागीर पळोवन ये. पण 100 दीस लागता ताका ऑफिसाचें लेटर पावपा खातीर. लेटर कोणी दिवंक ना आसतलें. मागीर तेजी ऑथॉरिटी जाग्यार ना. हो हांगा एक प्रश्न उपस्थित जालो. आतां जी ऑथॉरिटी अशी डिले करता तांकांय सस्पेंड करपाचें तेणी आतां. तुमकां दिसना 100 दीस तर हिंगा प्रोटेस्ट चलता आनी सीएमाक खबरूच ना कितें स्थिती आमची स्टेटाची कितें स्थिती साऊंड्स फिशी. बट लेट मी स्पीक विथ हिम वन्स.